आणि तू स्वर्गात संसाराची काकलूत कर आम्हा पात्याची. तशेंच सांजेर बी कले ना कले नीब सांगून घेवचें आनी खंयचे ना खंयचे नीब सांगून बसचें आनी काम जाय सरोवचें आनी तातूंत कितलें लुकसाण कंपनीच्या धनयाक जाता कंपनीक जाता कंपनीच्या धनयाक जाता आनी त्या मरेपात दुसऱ्यांक एकल्यान एक काम करनातल्यार तेंचं कनेक्शन दुसऱ्या तें आसा जाल्यार आज्या आज्या हाणें काम करनातल्यान दुसऱ्याचें काम मुखार वचना कितलें व्हडलें सोरी पळय ती कितलें व्हडलें एक म्हळ्यार ना समजणेन जावंक पुरो या समजणेन जावंक पुरो अशें करतात ती व्हडली सोरी. तशें जाल्ल्यान ज्यो आमी तशेंच घरांत जाल्यार कशेंच धर्मसभेन जाल्यार आमी कितें टायम खंयच्या ठिकाणी दिवचो आसा तो पुरो टायम दिजे तो टायम आमी सोरी करूं जो पूण तें जालें पुरो टायम खबर जालो ड्युटेचो टायम ड्युटेक दिलो पुरो खबर जालो त्या ड्युटेक जॉयन जावनच्या की पयलेचो टायम आमचो आमी यूज करूयात ड्युटी खबर जाल्ल्या उपरांतलो तो आमचो प्युअरली 100% तो टायम आमचोच तो पर्सनल आमचो टायम आमी यूज करूयात पूण ताज्या भायर आमी आमच्या कामाचो टायम जायत्या थंय आसा हे विशय जायत्या थंय आसा हांवें म्हज्या जिणेंत आतां म्हजी ही फ्राय या म्हज्या सादारण एक साडेसाळीसांनी 5 वर्सांच्या म्हज्या वावराच्या एक्सपिरियन्सांत हांवें जायत्या जाणां पळयलां जायत्या जाणां पळयलां पूण थोडे आसात टायम चडच टायम दितात 8 वरांक येसो 8:15 पावता तो 10 मिनटां पयलें पावता 15 मिनटां पयलें पावता आनीक 8 घंट्याच्या ड्युटेंत ताजी ड्युटी खबर जाल्या उपरांतय बसता तो वय दुसऱ्यांक हॅल्प करूंक घे दुसऱ्यांक सांगूंक घे या ताजे खुद्दाचे काम करूंक घे म्हळ्यार कामाचे ड्युटीचे तशें आसात तसल्या मनशांक हांवें पळयलात हां वय आनी तशें म्हणटा आसतना तसले मनीस
ये ही पढ़ेला जो ताजा ड्यूटी चा टाइम अच्छा की सर्ट टाइम ताने ड्यूटी एक दिल्ला और भी टाइम अच्छा पहले तो तोपावलो टाइम अच्छा उपरांत ही तो बस उन जो तर दूसरे अंक अनेक वेग लांग ताजा संगत अंगा नहीं पूरा हेल्प कर चका तेरा नहीं कुद्दा च काम नहीं पूरा कंपनी का कर चका तेरा अच्छा पूरा या चिंत पसों जो करता तो बरो आस्ता तो बरो आसता तो खुशी आसता ताजे ते भारी समाधान आणि ताजे ते भारी तृप्ती काही आणि एकमेका सांगचे उलोवचे मेळचे आणि कामाक सांगा देऊन सो सपोर्ट करसो भारी एकता का एक उमेद उर्बा वय आणि भारी चालाकी स्मार्ट वय ॲक्टिव तसे पुरा पण असे सोरी करचे जो विषय असा पळे टाइमाक त्या संदर्भात व सोरी करणारा मनीस त्यांचे सांगत म्हणून काम करत असताना तो सोरी करसो मनीस सोरी करणाऱ्या मनशाक ते येतात पुरपुरता दुर्सता वो काले हाजी कंपनी वो काले हाजें हे पुरा बिझनेस असले पुरा हाका कितें कर हाका मेळटा सांभाळा प्रमाणे आणि हाजें काम केल्यार जायना गी वो काल्याक हाजें काम कर ओगीत बसल्यार जायना गी आमकां काल्या सांगचे आमकां काल्या समजवचे असले पुरा आणि वो सांगतलो समजयतलो आणि टायम दितलो मनीस बरें कर जियेता कलय काही समस्या नात चिंतपण जाऊ दी मोतींत मोतीच्या चिंतपण जाऊ दी या कुडीच्या भलकेच जाऊ दी खंयचेर काय समस्या आसा नात असले मनीस असत पळयले आता पण जो तो मनीस आपले ड्युटेचो टायम ड्युटेक दिना आणि कले कले अनैतिक रितीन पुरो चलयता ताजे आता ही समस्या सुकले ना सोरी म्हणटा आसतना ते तलवार खाण गेले बंदूक आणि गेली ताका मारले आका मारले आणि लुटले ना ना ती लहान सोरी ताजे पहिले ताजी सुरवेतीची सुरी हातूंत हांव आम्ही भायर आयले जाल्यार ती त्या सोरये पर्यंत वचूंक आमकां अवकाशच जायना मेळना वय तशें म्हणटा आसतना ती ही सोरी आणि ताजे उपरांत आले कून म्हळ्यार आमी चिंतोंक आले जुसीत मारचे म्हणून जुसी मारलो ताका मारून आलो कून ना ती उपरांतली ती लहान विशयी खून म्हळ्यार ज्यो हांव एका लागीं एका म्हज्या शेजाऱ्या लागीं या भावा लागीं या भयणी लागीं या कोणीय म्हज्या वळखीच्या लागीं जर तर हांव रागार रावलां ताज्या थंय मोसरान आसा या दुस्मानगायन आसा आनी यस्स रितीन हांवें म्हजी सणी हे म्हजी जिणी सोलोवन व्हरतां तर हांवें ताजी कुदी केली कित्याक ताजेर रागार आसा रागार आसा ते काळजान तावन उपजोवची ती विशयी काळजान तावन उपजोवची आनी तितू विशय कंटिन्यू करता म्हणटा खंयचे ना खंयच्या संदर्भाक मागीर त्या संदर्भार वंदो न्हू ताका मार कुनी करूंक की हांव फाटीन सरना तरी ती कुनी करता पर्यंत हांव पावच्या संदर्भाक मुसार हांवें अवकाश दिवच्या की ताजे पयले सुरवातेचेरच ताजे कडेन रागार जावचें मोसरान आसचें हग्यार आसचें दुस्मानगेर रावचें ज्यो काळजान उपजोवचें आपले तेंत हांवें उपजना जावच्याक जर ते अवकाश दिना जाल्यार उपजोवच्याक हांवें अवकाश दिनासतना रावलो जाल्यार तर हांवें ताजे रागार जावची विशयत ना दुस्मानगाय म्हणली आसूंकच ना तर कुनयेची विशयत ना ती लढाई झगडे दुस्मानगाय नन्स त्या देखून आम्ही चिंतव एक कुनी म्हळ्यार आम्ही ताका दुशी मारसो म्हळ्यार आणि तशेंच व्याभिचार व्याभिचार म्हळ्यार काले देवाचे उतर सांगता व्याभिचार करचे ते काय ना ते चिल्लर विशयी ती कर कार्या रुपान ते करचे एक लहान विशयी ती ताज्या व्हडली विशयी व्याभिचाराची ते चिंता आपूण काळजान तावन उब जाता पळय चेडो जावं दी चेडू जावं दादलो जावं दी बायल जावं दी काळजा तावन उब जाता पळय आनी त्या व्याभिचाराच्या दिश्टीन हांवें ताका पळयलें थंयच ताणें व्याभिचार करून जालें आनी आमी ते प्रॅक्टिकली कार्या रुपान आमी व्याभिचार करच्या की पयलेंच ज्यो ताज्या की कितल्याकी अवदे पयलें ज्यो आमच्या ते काळजांत उबजोवचें तेंचे भग्न आसात पळय चिंता आसा पळय तेंत आमी चिंता आपूं उपजनासतना रावंक जर तर आडखळे गेले जाल्यार थंय जावन तो आमी आमकांच कंट्रोल करून रावले जाल्यार आनी आमी त्या मारिफात आमी बऱ्या मनोभावान भाव भयणीच्या संबंदा वयर जियेले जाल्यार ताज्या कडे या तिच्या कडे ते व्याभिचाराची करणी करचे तसले संदर्भच ना न्ही हे ना न्ही तरी व्हडली व्याभिचाराचो अवकाश खंय व्हडले व्याभिचार घाले आमच्या काळजांत उब जाता पळय चिंता आपूं बघणा
टेन्स वाटले विचार म्हळ्यार ऑलरेडी आमी केल्ले बरी जाले प्रॅक्टिकल आमी करूंक जाले रे ऑलरेडी केल्ले बरी जाले थंय ते फावंडेशन तावंत आमी ताका अवकाश दिवं नजो सुरवेते तावंत आमच्या काळजाच्या भोगणा थंय तावंत आमी अवकाश दिवं नजो ते व्यभिचार म्हळ्यार तशें आरे असले पुरो संगती मनशाक पिडेक कारण जातात ओके ती भितरले भितर पिडा त्यो कुसडाय हय पीक पीठ पळय उडीत आनी सूर घालून वाटून दवरलें पीठ पळय कशें फुगता तशें भितरले भितर त्यो पिडा त्यो पुरो फुगासणें कारण जातात भितरल्या भितर भितरल्या भितर भितरल्या भितर त्या बैलान आमकां कळूंक कळना वय तशें तांतू जावन आमी जर भायर आयल्यान जाल्यार आमी एक बऱ्या सुडाळेन आसता सुडाळेन आसता वय ताजे उपरांत दुडवास दुडवास म्हळ्यार चड पयशांचे आशा वय चड पयशांचे आशा दुडवास कितले पयशे जोडून कितले पयशे आयल्या रे कितले पयशे मेळ्ळ्या रे मागीर ताणें गोळोन जोडल्या पयशांचेर ताका तृप्ती कांय ना ताणें मागीर दुसऱ्या कडेन तिसऱ्या कडेन फटी सांगोन ताजे वयर पयशे वयर पयशे ताणें लुटून पळोवचे आशा आं आनी ताजी ती आशा खेदम सरी बागना वय धा आतां तुका धकलो दिवचे जाल्यार 1000 जोडच्या जाग्यार तो 10000 जोडले जाल्यार अशें फटी सांगोन या खंयच्याय रितीन नैतीक रितीन तो तृप्ती कांय ना 10 पावन मागीर सोडून सोडून 1,00,000 मुसर गेलो जाल्यार ताका तृप्ती कांय ना ना ताका मनशाक तसल्या मनशाक ताज्या मुखार दिसच्या मनशाचें म्हत्व ताका कांय कळना मनीस ताका नाका ताका 18 पयशे जायचे त्या मनशा मरेपात पयशे जायचे म्हळ्यार ताजें एका उतरां सांगचें जाल्यार अशें वार्तान अशें आसता एक मनीस मुखार तो आयलो जाल्यार त्या मनशाक हांवें कालें खरी येत ताका एक कळली गरज आसा आनी हांवें म्हज्या मारीपात हांवें ताजी गरज दिसूंच्या खातीर हांवें ताका कालें खरी येत असलें चिंता ताजे थंय येना ताज्या उलटें ज्यो मनीस मुखार तोन येता ताज्या तोन म्हाका काल मेळत ताज्या तोन हांवें कालें आपारशी येत ताका पटी सांगून हांवें कशें बनावी येत ताका ताका हांवें कशें लुटी येत पयशां खातीर असलें चिंताप अशें हें दुडवास आनी असल्या संगतीत तावन बी आमी आमकांच आमी आमचें जिवीत वगडावंक साधन ही एका नमुनेची पिडा आमच्या भितर तावन ती जाता येले पिडा डॉक्टरा कडेन वचोन ताका ट्रिटमेंट जायना सांगतात आमी वचोन डॉक्टरा कडेन आमकां म्हाका कुडी भितर अशें फुगासाण जाता अशें गॅस्ट्रीक जाता आनी अशें मोट्या वरवी ह्या निमणेर बंदड बंदड जातात अशें जाता तशें म्हणटा आनी डॉक्टर ताका तपासणी करता ताका पिडा मेळना गेल्ल्याक तो कलेय वखद दिता आनी तें वखद काणयो न्हू नातले पिडे वो परते उपजोवन काणी येता कळ्ळें की ना तशें हे पुरो कारण जावंक पावतात आमची कुडीची भलायकी बिगडच्या खातीर तुवें आतां विसरलेल्या त्या सवालाच्या उतरांक ही जाप तशेंच दुडवासा उपरांत कितें खोटेपण कितें पुरो खोटेपण खोटेपण जायत्या नमणेर आसा प्रकाश जायत्या नमणेर आसा कळ्ळें पुरो खोटेपण वायट चिंचन दुसऱ्या विशयान वायट चिंचन तें खोटेपण ताज्या उपरांत कितें पुरो खोटेपण हांव जायते कडेन पळयलां एक पंचायतीचो रोड एक एक सटन जाग्या मुसार आसा थंय तावन पुरो प्रायंतां एकदम कश्टोवन जियेचीं आनी थोडीं पुरो अशीं अशीं आसात दुर्बळ्यांनी पुरो ते पांय आतां ताणें तांचे बरें मन आसल्यार काल ती एक एक गड गडीच्या उपरांत तांचो जागो आनी गडीच्या इस्ल्यान गोवर्मेंटाचो जागो आनी ती गड तांची जाल्ल्यान ते उतरोन ते रोड करून दिवेत जाल्यार पांय वाटेन वसोंगी दिनात कळ्ळें खोटे आलोचन हें पुरो खोटेपण आनी तूं असलें पुरो स्वार्थीपण आसा जाल्यार मनशान कशें भलायकेन अशें खंडिती साधना खंडिती साधना तर ताजे उपरांत कापाटीपण कापाटीपण म्हळ्यार कितें पुरो आमी म्हळ्यार बरें आसलें लिपोवचें पाड सांगचें सत आसलें लिपोवचें फटी फटी सांगचें आनीक बरेंपण जावचें तसलें स पुरो विशयी कुद्दी लिपयता आनी दुसऱ्यांक लिपोवच्या खातीर प्रेरणा दिवन तशें बरो करता आनी दुसऱ्यांक मुखल्या बनावन सोडचें चिटींग करचें वय असलें वय असलें पुरो आनी असलें पुरो संगतीन त्या मनशान कशें बरेंपण जावचें ताजे थंय सुडाळाय ना ताजे थंय एक ताणें सुटके सवें बरें एक जिवीत जिवच्या खातीर ताणें एक बरेंपणाचें बरें चिंताप ताजे थंय ना असलें पुरो कोणाक कोणाक ताजे एकले वरवीं कितल्या जाणांक पुरो उपाद्र कश्ट आनीक इराराय कंत बेजाराय राग दुस्मान गाय ताजे वयल्यान अशें पुरो तशें कापाटीपण ताजे उपरांत बासकाळपण म्हळ्यार कळ्ळें पुरो उतरां उलोवचीं
नाका जाल्ली नाका जाल्ली उतरां खंयची एक 10 उतरां उलयल्या एक उतर बरें येना बरें ना हरएका उतरां उतराचेर गाळी हरएका उतरां उतराचेर काले म्हणटात दोट्या अर्थांची उतरां वय मतलबी उतरां वय आनी अशें पुरो ह्या रितीन एम पुरो एम पुरो देवाचे खुशयेक ताळफडानात कळ्ळें ना असो जाल्या वरवीं मागीर ताजे उपरांत मुखार घालें मसोर मसोर केदनाय मनशाक मनशाची भलायकी बिगडायता वय आनीक निंदा दुसऱ्यांक पुरो दुसऱ्यांचें नांव पाड करचें दुसऱ्यांचे खबरो उलोवच्यो आनी दुसऱ्यांक जिवन आसात जिवंत आसात पळोवंक दोन पांयांनी चलतात जिवंत आसात पूण जिवंत आसतना तांकां मारून घालचें खबरो उलोवन तांची मर्याद काडून अशें पुरो आनी ती कोणाची आमी मान मर्याद काडटा हांव खबरो उलोवन ती कशें तरी जियेतात पूण ज्यो कोण दुसऱ्यांचो मान मर्याद काडचे खातीर खबरो उलयतात ती खंडी ती जियेनात जियेनात त्या देखून तें पुरा देवाचें उतर सांगता हें पुरा आमच्या भितरतांव नेवचें आमची कूड मेळयता कूड मेळयता म्हळ्यार कूड पिड्यान घालता पिड्यान कश्टार संपडता आनीक ताजे उपरांत घालें गर्व आनी पिशेंपण गर्व म्हळ्यार एक वटपण आसा वटपणाचें गर्व पयशांचो गर्व आनीक आस्ती बदकाच्या सवें म्हजे कडेन इतलें आसा तितलें आसा तो गर्व वय वटराशी वटपणाचो गर्व तो गर्वूय मनशाक मेळयता आनी ताका ताजे पिडेक कारण जाता तशें आनी पिशेपण पिशेपण म्हळ्यार उलोवची रीत ना खंयचेय एक खंयचेय एक विशयचेर उलयल्यार सुरवात जाल्यार खंयगी येता काल्यांक कोणातय वचून खंयगी वचून पावता पिशेपण म्हळ्यार कितें कितें उलोवचें कितें कितें उलोवचें खा जाल्यार उलयता तांकांच गुप्त आसना म्हळ्यार एका उतरान सांगचें जाल्यार ती उलयताना तांकांच गुत्ता की ना म्हणून समजना कितें उलयता तें आनी तिंत तिरसणार आसा की ना म्हणून समजना न्हीज जावन म्हळ्यार हें पुरो खाल्याक हे पुरो संक्तीवेर होंदो न्हू ह्या पूर संगतीचेर संबंद जावन अशें चलता आसतना निमाणें तो मनीस म्हळ्यार देदेसपर म्हळ्ळ्या भशेन तशें तो उलयता कितें म्हणून ताका समजना हां काल उलयता खंय सुरवात जाली खंय सर्व येता आनी खंय पावता ताकाच कोत्तना तो जावन दी ती जावन दी हें पुरो हाका कारण कितें हाज्या पयलींचे पुरो हे आमी आतां उसारलेले पुरो संगती ते पुरो मेळोवना ह्या स्थितीक पावता मनीस निमाणें कुडीचे भलायकेच्या विशयान बिगडोवन काणी तें शिवाय मागीर उलोवचें उलोवण्यांतय तो खंय खंय पावता म्हळ्यार थंय म्हणसर मनशा थंय म्हळ्यार प्रोब्लेम वयर प्रोब्लेम अशें बुडोवन तो आळे ह्या स्थिते म्हणसर पावता त्या देखून देवाचे आतां देवाचें उतरां मारपाक हांगा अशें दिलां वय जाल्यार तें खंडीत जावन हें आमकां पाडाक जावन आसा हांतूतावन आमकां कांय बरेंपण जावचें अशें ना आनी देवाचें उतर काले म्हणटा ही वायट ही सर्व वायटां मनशाचे भितर तावन भायर सरतात भितर भितर आसात भितर आसात भायर सरतात कितले भायर सरली तितली जनरेट जातात म्हळ्यार उत्पादी जातात उत्पादी जातात भायर सरतात उत्पादी जातात भायर सरतात उत्पादी जाता भायर सरतात आनी हाका एंडी ना अंती ना आनी अशें तूं वचून मनीस करगन आसता आनी ताकाच तूं समजना आनी दुसऱ्या सगळ्यांक हांवें वांटून आयलो या वांटून आयली आनी त्या वरवीं हांव तूं कुद्दू हांगा करगता आनी ती जियेतात तीं जेतात कित्याक ताणें आयकलें आनी सोण सोडलें ताणें आयकलें आनी माफ केलें ताणें आयकलें आनी आयकनांतल्या भशेन केलें तीं जियेतात पूण कोण दिता पळय तो मनीस जियेना तो जावंक पुरो हांव या तूं ही आमकां आयकतालीं विक्षाकां जावंक पुरो तें त्या देखून देवाच्या उतरांक सांगता ही सर्व वायटां मनशाचे भितर तावन भायर सरतात आनी ती मनशाक मेळयतात म्हळ्यार मेळें तें मेळें नितळ तें नितळ नितळ म्हळ्यार बरी भलायकी मेळें म्हळ्यार मनशाची भलायकी फोगडावचें म्हळ्यार बिगडावचें वय पिडेंत कश्टांत संकश्टांत संपडचें तशें अशें कारण जावंक पावता हे बरो दिसता मनीस पूण आसा ताजे थंय पुरो भितर हे सगळे कश्ट संकश्ट पिडा आनीक अशें अडचणी आनीक ह्या रितीन तो ताजें ट्रिटमेंट येता जाल्यार ताका पिडा खंयची म्हूण कळना जाल्यार वखद खाता आनी खंयच्या खंयच्या तरेच्यो पिडा तो उपजोवन खाण येता आनी ह्या रितीन हाका पुरो कारण अशें हातूंतान आमी भायर आयल्यार आमच्या पिडेक डॉक्टर अमित आमी आमकां कर खाण घेवया खंयच्याय डॉक्टराक वचचें म्हण ना हातूंतान आमी भायर आयल्यान जाल्यार आमची पिडा आमी सुगूण कर खाण घेवया हातूंतान आमी भायर आयल्यान जाल्यार आमची भलायकी आमी आपणायली सुशेगत तरान बऱ्या तरान खुशयेन संतोशान समाधानेन आमी जियेत साद आमकां
आमी इल्ले प्रयत्न केले जाल्यार आनी आमकां खुशी सवय जाल्यार सर्व संगता माया मोगान आनी एकवटांनी आमी जिवेत. तर हे तुज्या सवालाक ह्या उतरा सवयन तुवें विसरले सवालाक आनी हे एक तराची म्हजी जाप जाप आनीक आसलेलो दुसऱ्या दुसऱ्या देवाच्या भुरग्या मारिफात, पूण म्हज्या मारिफात ही. आनी थोडे आमी गेल्यार सविस्तर जावन गेल्यार देवाचे उतरां आनीक मेळटा. ओके, आतां ह्या सवालाक ही एक जाप. हांव चिंता हे तूं समजलय आनी आमकां आयकून जी विक्षकांय समजली आनी ह्या मारिफात आमी कांय तरी एक आमकां बरेंपण आमी जोडून घेवयेत म्हणलें म्हजे चिंताप. आनी एक पतयेणी देव आमकां कांय तरी बरेंपण दितालो म्हणली एक पतयेणी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. अर्गान तुका बापा, अर्गान तुका बापा, अर्गान तुका पुत्रा, अर्गान तुका पुत्रा, अर्गान तुका पवित्रत्म्या, अर्गान तुका पवित्रत्म्या. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. शिवोटा